पुस्तकांत मस्तू कडे पळयला की देवाचे प्रॉफिट्स एंड टीचर्स आणि अपोस्टल ते बरयला एंड गॉड सेड आणि देवान सांगले आणि देवान ताका सांगले म्हणून आमी चिंता सांग बरो देव आमचे कडेन कित्याक उलयना देव म्हाका कित्याक सांगिना आज आमकां देवाचे ताळो आयकूंक जाय जाल्यार दी ओनली थिंग एकच आमकां करूंक जाय की आमचें सर्वस्व ताका दिवंक एज अ लिविंग सॅक्रिफायस एक समर्पण केदारा आमी आमचें सर्वस्व ताका दिता की केदारा तो आमचे वर हातोटी घेता संसार न्ही आमचे फॅमिलीज न्ही आमचे फ्रेंड्स न्ही पण देव आमचे वयर तो हातोटी घेता केदारा आमी ताका समर्पण दिता आमी बायबलांत पळयता दावीदा संगी देव सदांच आसलो ते बरयला आनी देव दावीदा संगी आसलो कित्याक दावीद देवा संगी आसलो आमी आज एक समर्पण दिया देवा म्हाका तुजे संगी सांगात रावूंक जाय तुजे मुखामळ देखूंक जाय आमचे भोंवतणी कितले प्रॉब्लेम जाल्यार कितले थिंग्स कितले फायट जाल्यार आमी एक समाधानी आसता कित्याक देव आमचे सांगाता आसा खंयचेंच आमचे मोदें येना कित्याक देव आमचे मुखार आसा आनी ताणें आमचे वयर सैत गेला ताणें सगळ्या संवसारा वयर पृथ्वीर ताणें जैत व्हेला आमकां कितेंच भिरांत येवची नाका तो देव Lion of Judah he is roaring over us his presence ताचे संगीतान आमचे सांगाता आसा आमकां कितेंच नाका आमी चिंता म्हज्या जिवितांत म्हाका एक आन्सर मेळ्ळें एक सोल्युशन ना God is the solution for every problem our God आमचो देव आमकां तो चलयता आमकां तो सुटका दिता आमकां कितेंय बॉन्डेजीस कितेंय आमकां ते वर्शीप करतना की आमकां जायना वर्शीप करूंक कित्याक म्हळ्यार देयर इज अ बॉन्डेज लॉर्ड आमी आज समर्पण दिता आमचें सर्वस्व देयर इज अ प्राइस टू पे एक मॉल बांदूंक आसा लास्ट आमी संडे आयकल्ले एक मॉल बांदूंक आसा हर एकाकी ते मॉल आमचें सरेंडर वी सरेंडर आमी समर्पण दिता सोम्या कितेंय मॉल जावं आमी समर्पण दिता तूं आमचें एक काम कर सोम्या तुमच्या काळजांत एक नवें काम तूं कर आमकां पयलें बरी आसूंक नाका आमकां आसलेली बरी वर्सां दोन आसूंक नाका जिजस आमच्या देवा सृश्टीच्या रचणारा तुझे काम तू कर नवें काम तू कर सोम्या देव आमकां सांगून आसा He wants us म्हाका तू जाय I want you son म्हाका तू जाय तुवें for whoever it is Lord देव आमकां सांगून आसा तू म्हाका जाय what is more precious than this Lord आमी सांगता तू आमकां जाय तू आमकां जाय सदांच आमकां जाय तू आमकां जाय सोम्या तू आमकां जाय तुझे काम कर ह्या सभेंत तुझे काम तू कर तुझे काम तू कर आमच्या काळजांनी आमच्या कुटुंबांनी तुझे काम तू कर Lord we welcome you Jesus देवा बाबा तू स्वामी मोग करता आमच्या देवा बाबा सृष्टीच्या रचणारा तुका सदांच तुका वारता तुका बोलता तुझी स्तुती करता
Yesu sonya
sarili kong rasa. Kulpe mo nga langit sumaye. Yasong sarang lumatang di Virginia. Kan bagong jengkel cinta Yehuda. Bumi berikan tujuh sarang rasa. Kulpe mo nga langit sumaye. Yasong sarang lumatang di Virginia. Kan bagong jengkel cinta Yehuda. Kunci serika abori Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
एक बढ़ते खाकर अच्छा समय था तुझे सुबसोश तुझे सुबसोश Jesus
वाटेली घेता तुझे आराधन करता तुझे आराधन हालेलुया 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 Gesù amsommoh करता गोष्टीपट्टी आम्ही सांगूया आमकां ते सांगलेत पण तातूंत आमी चिंतूंक गेल्यार जेजू आमसमोह करता आमच्या पातकांत तो पळयना तो आमकां तो पळयता कित्याक ताणें आमचे बसून तो खुर्सार मेला ताचे रगत ताणें आमचे बसून वारयला आमचे पातकांत तो पळयना तरी आमची पातकां कितली मोठी जाल्यार तो आमचो मोग करता आमचे पास्ट पळयना आमी पयले खाले केल्या तो फुडें पळयना आमचो तरी आमचो मोग करता ताच्या राजान ताणें आमकां आपयला जेजू तूं कितलो बरो There is no one as good as you are. There's nothing compared to your love. जेजू आमसमोह करता तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी धन्यवाद म्हणटा कितलो तुवें आमसमोह केलाय आमी काल खाले पाता केले ते तूं पळयताय तरी तूं आमसमोह करताय आटापूंक जायना तितलो तूं
Supposed to be
Jesus.
उजेड तू आमकां दी सोम्या जो ताळो आयकूंक सदांच तुजी ती प्रसन्नता पळोवंक सदांच सोम्या आमकां मात नाही आमी पाटी येत आसतना सोम्या तुजी प्रसन्नता आमी न्हिदता आसतना तुजी प्रसन्नता आमकां जाय सोम्या आमच्या घरांतून आमकां भायर वचूंक नाका तुजी प्रसन्नता आमच्या मनांत जाय आमी हरकत दिता तुज्या प्रसन्नते खातीर तुज्या मोगा खातीर तूं आमचो कितलो मोग केलाय सोम्या आमकां तुवें आतां बरी सोड घालूनाय आमकां राया बरी राय आनी बरी तूं आमकां पळयलाय कितल्या मोगान आपुरबायेन तुवें आमकां पळयलें आमचे पांय पात्राक आदळ नाशिल्ली तूं आमची जतन केलाय सोम्या तुजो आमी मोग करता चड आनी चड तुजो मोग करूंक जाय तुका पळोवंक जाय सोम्या आमी सांगले बरी आमी गायले बरी आमकां तूं भर सोम्या आमकां तूं चड आनी चड तुज्या उज्यान चडोवंक आमकां तूं चलय तुजे कृपे खातीर तुजे दये खातीर आमी तुका थँक्यू म्हणटा सोम्या थँक्यू लॉर्ड थँक्यू आनी यू आर वर्दी योग्य पवित्र देव तुका आमी अर्घ दिता उपाक दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता तुजें आराधन करूंक एकूटान जावन तूं आमकां चलयलाय तूं हांगासर आसाय तूं आमकां पळयताय तुका आमी अर्घ दिता हे मागणे उबारता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र आनी जायते नांवान आमेन देवाचे उदाहरण शेअर करून दिल्ले एक्साइटमेंट जाता एक्साइटेड टू शेअर द वर्ड हालेलुया बिकॉज द स्पिरिट ऑफ द लॉर्ड इज हियर देवाचो आत्मा हांगासर आसा आनी ह्या वर्सांत नव्या रितीन देवाच्या आत्म्यान प्रार्थना तावनूच आमकां सुलभ आसा आनी भर शुक्रार आमी मागणी करतना गुगल मिटार आनी आज सकाळी आराधन करतना something in the spiritual God reveals. There was one more Atmyat संगती कळीत करता. Last time what he said was there is something called rubbing. एकामेकाक रब जावचे एक संगत म्हळ्यार the spreading of the spiritual unction or spiritual touch will spread from one person to the other person. एकामेका तावन एक spiritual गोड कितें आत्मीक गोड आत्मीक unction म्हणटा आमी एनर्जी जावन आत्मीक आशा ती स्प्रेड जाता म्हणून आनी पावल यांनी सांगतालो दिस वचन हे वचन म्हाका मुखार आयलें रोमाकाराच्या बुकांत चॅप्टर 1 वर्स 12 रोमन चॅप्टर 1 वर्स 12 वो मुझे संदेश नहीं जस्ट एनकरेजमेंट आई विल स्टार्ट दिस इज सेपरेटली सी रोमन्स सभेक पावल येवंक त्रेंटा तो बरयता वर्स 11 वर्स रोमन्स 1:11 कारण तुमकां पळोवंक तितलो हांव आशेता आनी तुमकां आनीक बोलवण करूंक एक आत्मीक देणें तुमकां हांवें वांटून दिवचें तुजो अप्रेम आमेन तुमकां एक आत्मीक देणें इम्पार्ट करचें म्हणून म्हजी आशा आई वांट टू कम टू यू सो दॅट आई मे इम्पार्ट स्पिरिच्युअल गिफ्ट स्पिरिच्युअली तुमकां हांव बोलवण करचें पासून येवंक आशेता इतलें मात्र न्ही वर्स 12 आर इम्पॉर्टंट भोव कर मच मोर देन दॅट इन इंग्लीश काल म्हणटा भोव करना म्हाका आनी तुमकां आसा त्याच भावाक उदेशी आमी एकामेकांक घटाय आनी उत्तेजन जोडचे खातीर हांव थंय येवंक वाचरेकता I would like to come so that I can be myself encouraged. म्हाका उत्तेजन जावचें पासून तुमच्या आनी आमच्या mutual faith over me. There is a mutual faith. Yeah. I may be comforted together with you by the mutual faith both of you and me. आमच्या सगळ्यांत I believe this is happening. Mutual faith, encouragement from one to other. एकामेकांक एनकरेजमेंट उत्तेजन आत्मीक रितीन आत्म्याक
देव करीत आसा. And that's one of the signs of growth of a church. ओके सभेत वाढ जाता असताना आत्मिक रीतीने आम्ही मुखार घेत असताना this is what happens. Mutual faith एकामेकांचो तो बळवंत जाता. एकामेकाक आम्ही उत्तेजन करू शकता. Even when we connect with social media also spiritually, there's an encouragement that is given from one person to the other. एकातावन आणि एकल्याक the encouragement is आमचे जावन आसता पळयता. So may that happen continuously in the spirit. आम्ही एकामेकाक रक्त आमचे बरी. The spreading of the spiritual unction from one person to the other ते जावन दी आणि ताचे वरवीं आम्ही आनीक चड बळवंत जावन मुखार वचूंक शकतले. And this will remove most of the hindrances आमचे ते असले अडकळी ना तर देवान काढल्यात. Flesh realm असतात. It is only in the flesh, never in the spirit. Born again spirit is pure and holy. There cannot be any hindrance in the born again spirit. परत्यार जल्मल्या त्या पवित्र आत्म्याक आमचो आत्मा नवो जाल्या त्या आत्म्याक अडकळी नात. अडकळी आमच्या प्राणांत आनी आमच्या कुडीच्या फ्लेशता. Prevent that flesh from attacking and preventing you from walking in the spirit realm. आत्म्यात जसं लोक अडकळ करचे त्यो संख्या पिता आमच्या फ्लेशांत आमच्या रक्तांत आसा आणि आमच्या मोतींत आलोचना हांकांत इडे देव तुजो ऑलवेज वी से वॉकिंग इन द स्पिरिट. आमच्या आत्म्यांत आमी जिवचे जावन आसा. ते दर्या गडकळे कितें आसत की ओवरकम करूंक सुलभ जाता. You will always overcome very easily when you are moving in the spirit. आत्म्यात born again आत्म्यात आमी जियेत आसतना कित्याक थंयसर पवित्र आत्मा आसा. Already we have a new heart. आमकां एक नवें काळीज देवान दिलां. त्या नव्या काळजांत पवित्र आत्मा ताणें दिला. नवो आत्मा आमकां दिला. आमचो नवो आत्मा born again आत्मा आनी थंयसर पवित्र आत्मा आसा. He has given it. He is indwelling आमचे थंयची येता तो. And Paul calls it a mystery. Mystery म्हणून बरें देवाच्या उतरान. It is something that was not there in the Old Testament. The mystery of indwelling Christ म्हणटा आमी. जेजू पवित्र आत्मा आमचे थंय जिवंक ह्या 50 सालाच्या लोकांक कळीक नासली. It was a mystery. हो एक good जावन आसलो. तो good secret that is revealed in the New Testament believers. आनी तांतूं आमी जिवन आसा. देवाचें उतर मी पळयत आसतना I will go back to where I started last time when I shared about the grace of God and favor of God. देवाची कृपा, देवाची दया. John chapter 1 मध्ये आम्ही पळयलें. आमेन. कृपा आनी सत्य. ताच्या परिपूर्णता येता. From His fullness we have received grace upon grace. कृपा वयर कृपा आमकां ताणें दिल्या म्हणून. आनी ह्या सभे वयर ताचो फेवर ताची कृपा ह्या वर्सा आनी की चड तो आमकां अनुभव करूंक उमो करतलो. जाल्यार आमकां दिल्लें तें एक दर्शन विजन फुलफील जाता. वॉट इज अवर विजन? ग्रेटर थिंग्स, ग्रोथ, एनॉयंटिंग, आमचें एक अभिषेक चड वाडचें आमी, ट्रान्सफॉर्मेशन जावचें. All these things and manifested presence of God. This will happen because God wants to do it. देव ते करूंक आशेता ताच्या कृपेवर. It's His grace. None of us can do anything without His grace. ताची कृपा आमकां ते फेवर आमकां नासल्यार आमी कितेंच करूंक शकना. We get the word from the Lord. Say, Lord, you make it happen. And God will do. देव ते करता ताची कृपेवर. Not because of our efforts. Not because too much of prayer also. Yes, prayer is required. But don't think I prayed so it happened. आम्ही मागणे केले दिसकून जाले म्हणून एक मनोभाव आमकां येवन आमकां कृपा आयल्या देखून आमी चड मागणे करता. नेहमियान मागणे केले कितले महिने? 4 महिने. Last year we studied about the book of Nehemiah. 4 months he prayed. Then he went to the king. What did he say? He didn't say I prayed 4 months so God gave me favor. ताणें सांगून हांव 4 महिने मागणे केले देखून म्हाका देवान जाप दिली म्हणून ताणें. देवाचो बळवंत हात म्हजे वयर आसलो. Because of the good hand of the Lord that was on me, I found favor with the king. तर राया मुखार म्हाका फेवर मेळ्ळो. कित्याक? देवाचो बळवंत हात मोगाचो कृपेचो हात म्हजे वयर आसलो. God will do because of His grace and His favor. We pray because of His favor and grace. आमी मागणी करता चड आनी चड कित्याक तसो फेवर आमकां मेळ्ळो. ताची कृपा आमकां लाभल्या. तो आमी मागणी करचे म्हणून अपेक्षीत. And always He is ahead of us.
आम्ही ताच्या की मुखार वचूंक जायना. गॉड इज द हेड ऑफ अस. होली स्पिरीट इज द हेड ऑफ अस. वी हॅव टू ओनली फॉलो हिम. आम्ही अशें जायचे म्हणून चिंतल्यार कशें जायना. आम्ही कोऑपरेट करता आमकां. इस्रायल लोक लास्ट टाइम आमी पळयलें थंयसर दे मिस द फेवर ऑफ गॉड. इस्रायल लोकांक देवाचो फेवर वगडायलो ताणें केदळा जेजू 40 रात त्या दोंगरा वयर आसून देवा सांगाता वेळ करशितना हे लोक सकयल आशिल्ले देवाचो काशेलो आनी बंगाराचे वस्तू करून देवाचो फेवर वगडायलो. आनी मयचे देव कडेक सांगता सकलो वच आनी ऑलरेडी करप्ट जाल्यात पातळ करून ते विपार जाल्यात. हांव तांकां बेगीन नाश करता म्हणटा देव मयचे मागण्या करता. आनी देवान कितें सांगलें तुवें भायर हाडलो लोक डिडंट से माय पीपल. देवान कितें म्हणना बारीक गरजेची सांगता मिडास म्हणटा. God did not say my people whom I brought. God said to Moses, the people whom you brought from Egypt, they have become corrupt. ते पत्की जाल्यात ताणें पार केलें. Then Moses is crying out to God and saying, why do you do that? Of course, देवान ताचें काळीज ताचें मत बदलिल्लें म्हणून पळयता. आनी कोणें पातक केल्लें तांकां शिक्षा लायली. कशी शिक्षा लायली? तांकां अवकाश दिलो देवान म्हज्या मुखांत. कोण देवाचे भटन आसात की ते येया म्हणून. कोण आयले? लिवाइट्स ओनली केम. रेस्ट ऑफ द पीपल रिमेन अवे. ते पयस रावले. अवकाश दिलो देवान येवंक. पातक केल्यार एक वास्तू घर देवा विरोध तरी पातक केल्यार देव दुर्गन पळयता. कमदाक म्हणालो तो पण येवन लिवाइट्स मागे गेले. मागीर देवान तांकां शिक्षा लायची पडली. मेनी पीपल डायड आफ्टर दॅट. Then God says to Moses, go take them. Your people whom you brought. परत तांकां म्हणटा देवान तो कितें म्हणटा म्हणजे कित्याक अशें करीत. तूं म्हणटा म्हाका तुजी कृपा लागल्या म्हणून. तुजी कृपा लागली जाल्यार म्हाका तुजे वाटो दाखय म्हणटा. तूं आमच्या सांगता ये म्हणटा. देव सांगता वय हांव तुका वळखता. तुका नांवान वळखता म्हणटा देव. And Moses said, I will know you. That's where the change happens. Entire change of again God calling them his people. मागीर म्हणटा तो तुजो लोक म्हणटा म्हणजे आनी देव वळखता वय तुजो लोक आनी तांचे सांगता जाता तेळा मैजेक तो सांगता हांव तुका विशय दिता म्हणून. God says I will give you rest, I will go with you. अशें म्हणल्यार कितें मैजे व्हरपाक टेन्शन जाता. I think Moses was in tremendous tension. Moses desperate जावन आशिल्लो तो काम करचें म्हणून. देखून देव सांगता हांव तुज्या सांगता येता आनी तुका विशय दिता. आनी मैजे सांगता म्हाका तुजी महिमा दाखय म्हणून. There Moses gets the courage to ask God, show me the glory. Then देव ताका महिमा दाखयता कशें म्हणून आमी पळयलें. All the attributes of God are revealed. सगळ्या देवाची महिमा म्हणटना ताची attributes, ताचें कॅरेक्टर तो रिवील करता देव. Gracious, merciful, good God. बरेपणान भरलेलो, सुस्नीक, दया, सत्यवंत, full of truth. मातका बगसूंचो, गुन्यांव बगसूंचो, अपराध बगसूंचो. 7 characters you'll see there, the good character of God. God doesn't say judging God. Of course he says 3rd and 4th generation म्हणसर तुमची पातकांची शिक्षा दिनासतना रावना म्हणटा. पूण कित्याक कोण म्हजो द्वेष करता गे तांचो. Always remember God's judgment is after people have rejected his grace. ताचो कृपा ताची दया कोण नाका म्हणून पयस जातात गे तांचे वयर मात्र देवाची शिक्षा येता. Even in the Old Testament, even the enemies of Israel, God gave opportunity for them to repent and come back. And when they rejected, then only all this happened. कोणासोल्लांती कृपेचो देव जावन आसा. First, he wants them to come. Return to me, I will return to you. कोण येना तांचे वयर देवाची शिक्षा पडटा. Israel लोकां वयर तेंच. Whenever they rejected the goodness of God, rejected the favor of God, त्या वेळा मात्र तांचे वयर देवाची शिक्षा येता पळयता. आनी इन द न्यू टेस्टमेंट फुल ऑफ ग्रेस एंड फुल ऑफ ट्रूथ जेजू आयलो आनी ती महिमा आमी पळयली म्हणटा जुवां वी सॉ दॅट ग्लोरी, वी बिहेल्ड इट आनी मुखार वयता एंड वी हॅव रिसीव्ड ग्रेस अपॉन ग्रेस. आनी आमकां ह्या नव्या सल्ल्याच्या उतरांनी वता आसतना देवाचें उतर आमी फेस वॅल्यू काडूंक जाय. फेस वॅल्यू म्हळ्यार डोंट टेक द वर्ड ऑफ गॉड एज तें समजना नाका म्हणल्या बरें न्ही. गॉड्स वर्ड हॅज टू कम एज अ लिवींग वर्ड. तें आमकां कितें जाय जें जिवें उतर जावना.
We have to take it face value. Let the Holy Spirit interpret the namka and diums hai. You have to get it. When you say grace upon grace, Lord, what is it? And when we sing the songs also, your presence is heaven to me. तुझे प्रसन्नता मका स्वर्गस. What do you think about it? I was meditating. What is this, Lord? तुझे प्रसन्नता मका स्वर्ग मुट्टा मका किती revelation देव देता. And every songs, I know it is connected with the word of God. आम्ही sing करते हर एक song देवाच्या उतराकर सरी जाऊन असतं. We have to connect it somewhere. किती मिळालं? Songs आम्ही परतून म्हणतो, गराई म्हणतो, गदाळे म्हणतो. And these songs, those lyrics, those words become part of us. They आमचे part जातात. So we should be careful. Nowhere it communicates wrong meaning. गदाळाचे सारखे देवाचे उतराक सरी झाले रीतीने आम्ही ध्यान करून जायचे song. And then it becomes part of your life and you will be always blessed. But is not wrongly done to get a correction of the very song. It was required and we understood because simply we don't sing. God will sing, we repeatedly sing so that that become part of our life. आमच्या जीवितात एक part song असतं. And even when we sang this very nice song, last song in English, मुझे पूरी से मैं ओइल. Yes, he took our cross, but actually we also have a cross to carry. जेजून ओइल cross पूरीस कंस आमच्या पात कंस. पण आम्ही आमचं पूरीस ओवन we deny ourselves and carry your cross. That leads to death. Our self is dying. Jesu putsar melo amchi patna ho. Amita sangata mele. That means whenever we sing, it communicates to us that we have also a death and we died for the world life. We died for the sin. Amchi patna kade korna jivta kade mele. Ani Jesu oilo purisar amchi patna pasat. Ami Jesu sangata mele. This understanding has to be there. आणि आम्ही मुखार पडे जाऊन देवाच्या मित्रांत आम्ही सरळ या कृपेविषयी पळया इल्लो सत्य. The last time I said it is the grace, that is the spirit of grace. देवाचो आत्मा तो कृपेचो आत्मा जावन आसा म्हणून देवाचे उतर सांगता. Zechariah book 12:10 आसा. Book of Zechariah 12:10 it says, I will pour out the spirit of grace and spirit of supplication upon the house of David. दाविदाच्या जनतना वा आम्ही आमचे वयर देवता कृपेचो आत्मा आणि मागण्याचो आत्मा येता. In other words, कृपेचो आत्मा तो पवित्र आत्मा जावन आसा. Okay, well, let's read this word. 2 Corinthians chapter 13 and last verse वाचया. आम्ही केदाळाई हे एक वचन आमकां आशीर्वादाचें जावन हर एका मिटिंगान एंड करता. 2 Corinthians 13 last verse कितें जावन आसा. सुमेध जेजू ख्रिस्ताचे पुष्पा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे समय आसूं. सुमेध ख्रिस्ताची एक देवाचो मोग पवित्र एकवट तुमचे समय आसूं. कितले बडी हें वचन रिपीट जाता. ऑलमोस्ट एवरी मीटिंग वी एंड इट. हर एक मिटिंगात हर एक आयतारा हर एक सभेनी हर एक कडेन अशें आमी देवाचे आशीर्वाद घेवन येतले. We have to meditate this verse. हे वचन आमी इल्लें ध्यान करता. बापाचो मोग, सुमयाचो मोग आमी समजता देवान आमचो मोग. ह्या मोगान आमी वाडटा बाबा देवाचो मोग करता. पवित्र आत्म्याचो एकवट तें आमी समजता. We always are in the communion of the Holy Spirit. देवाच्या आत्म्याच्या त्या एका एकवटान कम्युनियनात फेलोशिपान आमी जियेता. आनी जेजू क्रिस्ताची कृपा म्हणटा आसता. It is also in level with love and communion. त्या मोगा विशयी कितले आमी इम्पॉर्टन्स दिता आमी आनी एकवटा विशयी कशें इम्पॉर्टन्स दिता आनी कृपे विशयी इम्पॉर्टन्स दिवंक जाय. बापाची कृपा, सुमयाची कृपा, पवित्र आत्म्याची कृपा. All three things are interrelated. मोग म्हणटना ते गांयचो जाता बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मा. बापाचो मोग, सुमयाचो मोग. तशेंच एकवट म्हणटना बापाचो एकवट, सुमयाचो एकवट, जेजूचो आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट. आनी कृपा म्हणटना ही बापाची कृपा, जेजूची कृपा, पवित्र आत्मा तो कृपेचो आत्मा जावन ताणें दिवचें जावन आसा. All three have these three ingredients given to us. आमकां सगळ्यांनी ह्या एका बाप, पुत्र, पवित्र आत्मा जावन हे आशीर्वाद, ताचे मोगाचे आशीर्वाद, कृपेचे आशीर्वाद आनी आत्म्याचे तें एकवट गाणी सांगत आसता एकवट तें आमकां ताणें दिवचें जावन आसा. आनी हें चिंतता आसतना केदाळ देव आमकां पळयत आसतना ताच्या कृपेच्या दोळ्यांनी पळयता. दॅट वी शूड रिमेंबर. ते उडास करूंक जाय.
That means we are the special people who have received favor of God. देवाचो फेवर मेळिल्लो लोक जावन आमी आसा. आनी ते उगड आसूंक जाय. We have received the favor. Favor म्हणटा आसतना ग्रेस म्हणटा आसतना आतां मैजेन आनी इस्रायल लोकांक कितें जालें आमी सांगलें आनी मैजेन मुखार इस्रायल लोकांक पाटीन तो फेवर कसो मेळ्ळो मैजेन आसा. आतां आंज बडवो मोरयेला येता आसतना काल म्हणालो आंज बडवो मोरयेला येता आसतना ग्रीटिंग्स केले नामान. Okay, okay, he said, "Hail, greetings, or rejoice." Okay, 138, Luke 138. Just look at Luke 138. It says, "Hail, Naaman, okay. देवाच्या कृपेन भरलेले सुरसभर तुझे सांगत मैजेन म्हणाले तुझी कृपा म्हाका लाभल्या जाल्यार तुजो सांगत म्हाका दी म्हणून हांगासर तेच पळयता. Hail or rejoice, greetings, thou art highly favored. तुका मस्त कृपा लाभल्या. Highly favored, कृपा तुका लाभल्या. देव तुझे सांगता आसा. The Lord is with you. God is with us because His grace is upon us. देव आमच्या सांगता आसा कित्याक ताची कृपा आमकां लाभल्या. Grace, when God is favoring us, or God's grace is revealed to us, He is present. तो केदाडा येते आसा म्हणून समजता. आणि कृपा बापातान पुतातान पवित्रतान आसा म्हणून हांगासर पळयता. ओके, the book of Revelation, verse when the angel came to John, जुआंक तो दूत आयल्या उपरांत जुआंक बरयता सभांक बरयता आसतना कितें बरयता पयल्या वचन Book of Revelation, chapter 1, verse 4 and 5. Revelation 1, 4 and 5. Yeah. 4 and 5, bro, 4 and 5. John to the 4. 7 churches which are in Asia, grace be unto you and peace. Kurpa ani samadhan tukka from Him which is, which was, and which is to come, and from the 7 spirits which are before His throne. Verse 5. And from Jesus Christ, who is the faithful witness and the first begotten of the dead. Kalmada, Bapataun, Putataun, आणि सातव्या पवित्रतान तुमका कृपा आणि समाधान लाभो. The greetings is the grace and peace from Father, Son and the Holy Spirit. बापातान, पुतातान आणि सातव्या पवित्रतान तुमका कृपा आणि समाधान. This is the greetings given to the 7 churches. If the Lord is sending His angel now and speaking to us, He will say the same thing. From the Father, from the Son, and from the Holy Spirit, grace and peace. तुमका कृपा आणि समाधान बापातान पुतातान. Hallelujah. We are highly favored people. Never forget that. Because we are favored, देवाची कृपा असल्यावरती God will do all that. The vision that we have before, God will do and fulfill His good pleasure. ताचो खुशी कितें आसा की ती खंडीत जावन आमचे मदें तो करतलो. And we have to understand. Because God is favoring me, I seek His favor more. तो मुझे वयता आनी कृपा केले वरवीं हांव ताचे कृपे खातीर कितें करता? आशा दाखयता. Lord, show me. Lord, may your grace be more on me. Today I am leading the worship. Today I am sharing the word. Today I am praying, going for prayer meeting. I am going to share the word to somebody. पण आमी स्वार्थ देव घेता सगळें. The favor, the कृपा मुझे वयर आसा. Also I am going for job.
Going to college, Lord, let your favor and grace be upon me. God will do because He is happy with His people. त्याच्यात लोकसंगता तो संतोष पावतो. God's people are happy people. Should make the people laugh. Smile पळोवंक आशेता देव. Not always serious. God said last time to me, I will give a spirit of joy to you. आत्मा संतोषाचो आत्मा release करता. We should not have long faces while worshiping. Because when we surrender, you cry, no doubt, but you cry and laugh also together. You tremble with rejoicing. There is the fear of God, reverence. At the same time, there is the joy of the Lord. There was what? Oh, then there was a santosh within us. The spirit of joy, the spirit of faith is releasing. Devo amso bhavat sadeta. This is what clearly last Sunday I heard. The spirit level of our church has to go up. I'm sorry, spirit level of our faith. Amso bhavat. Bhavat is the standard. Bhavat is the level. किती आसा किती आणि वाढ होऊसाय. The faith comes by hearing by the word. That means God has to reveal the word. देवाने तसो उताचे उतर reveal करून जाय. So today I was getting in the spirit. The people of God should take the word at the face value. Face value म्हळ्यार आसा तशें देवाचें उतर घेवंक जाय. Because देवान ते प्रकट करेचे, reveal करेचे, interpret करूंक जायचे. Don't neglect the word and read the Bible fast. एक chapter वाचलो म्हळ्यार उद्देशान वाचून जाय. Lord, you have to speak to me. I am highly favored person. तुझ्या मुखार म्हाका तुवें कृपा लावयल्या. तूं फेवरेट जावन आसा तुजो फेवरेट. Yes. You are my favorite, says the Lord. You are my beloved. आम्ही सगळ्या देवाचे फेवरेट जावन आसा. Tell to the Lord. Thank you, Lord, I am your favorite. देवा तुका हांव तुजो फेवरेट व्यक्ती जावन आसा. फेवरेट पूत जावन आसा. See, we are all favorite to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Never miss the excited life that you can live with Christ. जेजू सांगता आत्म्याचें जीवन तुजें एक excited life उरता. तें आमी मिस करूं नजो. If you miss this time, please start restoring. This matter because of my what shall I say, carelessness or my not liking it, because too much of world is entering. मस्त सांगतो या संसाराचे म्हाका घेवन आसल्यावर बी क्रिस्तांतय म्हाका संतोष पावोवंक, देवातय म्हाका एक्साइट जावन रावोवंक, देवातय उत्तेजन जावन रावोवंक कशें तुका आमकां that part. एवढी ती आशा मेळ्ळ्या मागीर तुका काडूंक जाय. रूस कळ्ळ्या मागीर ती रूस आनी कितें जाय म्हणटा शिवाय येवं येता. रूस तूं नातल्यार पळोवंक नातल्यार ती प्रारंभ स्टार्टिंग प्रॉब्लम. But the starting problem is solved because of the Spirit of God. देवाचो आत्मा काले करता थंय उलयता. देवाचो आत्मा उलयता. The Holy Spirit keeps pressurizing, stirring up. Is giving. Don't neglect that voice. तें तुमकां लास्ट टायम सूक्ष्म जाय जें म्हणटा आमी. Holy Spirit will show you what has to be corrected, and also Holy Spirit will show you as you correct what is right with you. कोई तो म्हाका कितें दाखयता आमचें तें कितें सोमा आसा कितें सोमा आसा. क्रिस्तांनी आमकां ताणें सोमा केलां. He said you are all right, you are justified, you are righteous. This also we need to confess. Kedare Lord, change me. I have changed you, Lord is saying. I have given you a new heart. तुका हांवें नवो आत्मा दिला, तुका म्हजो आत्मा दिला. तूं नितीवन जालाय. Thank the Lord for that. देवाक अर्थ दिवंक जाय तुवें म्हाका नितीवन केल्ल्या पासून. तूं म्हाका जाय. हांव आसा न्ही म्हणटा देव. When you are in close communion with the Lord, you will not say I need you more. I will say need you more. Yes, more revelation, more prakatan, more manifestation. But एक लहान भुरगें बापाय तें किदाळाय म्हणत जाल्यार म्हाका तूं जाय बापाय घाल म्हणटा. आसा न्ही रे ना नाही सकता. Sometimes we do religious kind of praying. Don't do that. Emotional जाता वय पूण आमकां त्या एकपटान आसून तें जाता. It is true we need more. More of Him and more for Him. That's what is our vision. तें जाय. तें तो दितना घेवंक जाय. There is a place where we receive. Many times we do not acknowledge what we have received. मस्तपटी आमकां कितें ताणें दिलां म्हणलें तें एक एग्रीमेंट करना आमी, ओपन या एक्नॉलेज करना जाल्यार आमकां by the grace of God and through our faith we have been given all the blessings.
क्रिस्तांनी आमकां सर्व आत्मीक आशीर्वादां दिल्यात. Ephesians 1:3. This is what came to me when I say, your presence is heaven to me. Ephesians 1:3. What does it say? You are blessed with all spiritual blessings in heavenly places. सर्गीच्या त्या एका स्थानार तुमकां सर्व आत्मीक आशीर्वादांनी भरल्यात. That's what happens when you feel His presence as heaven. देवाची प्रसन्नता सर्गीस्त जावन आसतना तुका आत्मीक स्थानार सर्गीच्या स्थानार देवान कितें bless केलं म्हणून कळटा. Ephesians 1:3. All the blessings. Then you start meditating that. देवान हें म्हाका प्रकटन करता. Everything is given by grace and we access by faith and God मुखार तें access करता. तें बुजवण आमी घेता. And we are always standing on this favor ground, favor place. Romans 5:2 कितें सांगता? Last time we वाचलें. भवटा मुखांतर त्या कृपेच्या आश्रयात तुम्ही आसात म्हणून कन्नडांत तें बरें आसा. Romans 5:2 ನಂಬಿಕೆಯಿಂದ ಆ ಕೃಪಾಶ್ರಯದಲ್ಲಿ ನಾವು ಬಂದಿದ್ದೇವೆ ಯೇಸುವಿನ ಮುಖಾಂತರ. केदारनाथ भवनच्या मुखांतर देवाच्या त्या एका कृपेच्या आश्रयात आम्ही आसा. We are in the grace covering. देवाच्या कृपेच्या त्या कवरिंगात आम्ही आसा. तशें आसतना काय जाता? देवाचे आशीर्वाद. पवित्र जावन जिवंक सकत. I was talking about different kinds of grace that God has released, starting with the salvation grace. बाचाव जावन तो देवान कृपा दिल्या उपरांत आमकां सस्टेन करूंक तो कृपा दिता, या जिवंक तो कृपा दिता. You will get grace to live. Because the Holy Spirit is helping, but because of His favor, ताचो फेवर, ताचें बरेपण, ताची एक सतत आमच्या ते काम करचे जावन आसलेले आमी जिवंक शकता. Romans 5:2. Yeah, by whom also Jesus Christ we have access by faith into this grace wherein we stand. We always stand under the covering of His grace. ताचे कृपेच्या त्या एका कवरिंगात आमी केदाळे आसा. तशें जावन आमी संतोष भोगता. Therefore we rejoice. देखून आमी संतोष भोगता म्हणटा. देखून मगाच्या ह्या वेळार देव आमकां आनी बळवंत करूं दी. ताच्या सन्निधींत आसतना कितें ताणें आमकां कृपे मुखांतर ताणें दिलां गी तें एक्नॉलेज करून कृपा करूं दी. There is something called आमी क्रिस्ताच्या त्या एका आश्रय घेत आसतना, that's when I was born again, we were taught about 9 things that happened. ताका म्हणटा डिवायन एक्सचेंज म्हणून. I think we must have heard that. कृपे मुखांतर देवान कितें विनिमय केलें गी म्हणून देव जेजू आनी आमी. It's a work of grace. कितें विनिमय केलें? Think about those verses. आमची ताणें I just mention one by one. Maybe we can have this meditated at home. आमी घरा वचून तें मेडिटेट करया बसतना गुत आसा. Maybe for new people sometimes we don't know clearly. देवान आमची शिक्षा घेतली आनी आमकां बोगसणें दिलें. Isaiah chapter 53. Think about that for a long time. It's the work of grace. देवाच्या कृपेचें काम आमची पातकांची सर शिक्षा ताणें भोगली. ताणें आमकां बोगसणें दिलें आनी आमची पातकां ताणें काण उडयली म्हणटा. Forgiveness and remission. Remember remission of sin. Remission of sin is different from forgiveness. Forgiveness म्हळ्यार बोगसलें. Remit म्हळ्यार काण उडयलें. As far as east is west. ताच्या मेमरींत हांव तें काडलें, पुसून काडलें. It is removed. Thank God for the remission of my sin, not only forgiveness. ती शिक्षा जेजून वयली पुस्तकां. Isaiah 53 सांग म्हणजे पातकां खातीर तो विधलो म्हणून. Then He gave us His righteousness. 2 Corinthians 5:21. पातक ज्ञान आसलो जेजू पातक जावन, पातकाचो बली जावन ताणें आमकां ताचें नित्यजीवनपण दिलें म्हणटा. Meditate on righteousness of God. Isaiah मुखार बरयलां 54:17 कितें? Their righteousness is of me. तांचें नित्यजीवनपण म्हजें जावन. देवा जावन आयलें नित्यजीवनपण. We are righteous before God. It's a gift of grace. देवाच्या कृपे वरवीं ताणें केल्लें काम हें. What do you see in that righteousness? It is His righteousness. I created delight in my Lord. ನಾನು ಕರ್ತನಲ್ಲಿ ಪ್ರಮಾಣ ಪಡುತ್ತೇನೆ, ಯಾಕೆ ನನ್ನನ್ನು ಆತನು ನೀತಿಯ ವಸ್ತ್ರದಿಂದ ಒದಗಿಸಿದ್ದಾನೆ. ಕೃಪೆಯ ನೀತಿಯ ವಸ್ತ್ರ ಅಂತಾನೆ ನೆಟ್ಟೆ. Can you add to this righteousness? Can you become more righteous than that? देवानं कितें नित्यपणाक दिलां गे, त्या नित्यपणाक सर करून जाता गे. That is the highest He has given to us. There is nothing more. That is in your spirit, man. From there you live with fruits of righteousness, fruits of holiness. तीन तोन आमी जीवंक जाय. चड आनी चड आमच्या
पहिल्या मनशाचें मोतीत नित्योपणान जिवंक जाय. The gift of righteousness and abundant grace म्हणटा. Romans 5:17. That was my favorite words for a long time. I never talk about it much, but that's how we live victoriously. Romans 5:17. आदामान कितें केलें? Romans 5:15 तावन वाचता तेंकां. आदामान कितें केलें? आदामान कशें पता केलें? आनी क्रिस्त जावन तुका कितें मेळ्ळें? आनी केदारांनी कितें बरयलां? मच मोर म्हणून बरयलां. ताच्या कितल्याक चड जावन. इन अदर वर्ड्स, देवान कितें आमच्या खातीर केलां गे तें आदामाच्या पातका तावन आयिल्ल्याच्या की चड जावन ताच्या कितल्याक व्हरतलें तें. इन अदर वर्ड्स, sin is forgiven, sin is put away, and he has given righteousness so that you can grow in that. Grow in the sense in पहिल्या मनशाचें तुका आनी चड वाडोवंक आनी त्या महिन्यात जिवंक आनी चड ताची सेवा करून ताच्या खातीर जिवंक ताच्या की वर्त्य रितीन तुका कृपा दिवन चलयता म्हण. By one man's offense death reigned. Much more than it receive abundance of grace, and the gift of righteousness shall reign in life. कितल्याकी चड कृपा तो दिता तशें जाल्यार तुमी नित्यवंतपणान आनी तें दिल्ल्या वरवीं जिवितांत आतोडी काडटले राजवट चलयतल्यात म्हणून. Printed Romans 5:17. Lord, more of your grace comes to me. And the gift of righteousness, actually present continuous tense. This is not past tense or future tense. It is present continuous tense. त्याच्यामुळे काय आहे? सदाय, every day we receive present tense. आम्ही का केदाळाय त्याची दराळ कृपा आणि नित्यवंतपणाचें देणे आसा मेळटेच तसं सदांय तो दितेच तसं तशें जावन आमच्या जिवितांत राजवडकी चलयतलो. आय विल रेन इन लायफ थ्रू हिम ओनली. आनी दॅट इज आवर लायफ बिलव्ड. ते आमचें जिवीत जावन आसा. सो नित्यवंतपण. आनी नेक्स्ट थिंग दॅट ही गेव इज हिज लायफ. ही टूक अवर डेथ म्हणटा आमी कुसर तो मेलो. फोर अवर क्रॉस. Yes, our sin he took. We have a cross. He died to sin. आमचो क्रिस्त आमच्या पत्काचे वाजेर ताणें उबयलें. आमचें मरण ताणें काडलें. वी हॅड लॉंग बॅक वी स्टडीड. ताणें मरणाक सोडवयलें म्हणून म्हणटा. डेथ ऑफ डेथ इन द डेथ ऑफ क्रायस्ट. मरणाक मरण दिलें ताच्या मरणा वरवीं. जीसस डिफिटेड डेथ बाय हिज डेथ. ताच्या मरणा मुखार त्या मरणाक ताणें मरण पावयलें. He made death to die because of this death. ताच्या मरणा मुखार मरणा वयर ताणें जंय ताणें आमकां कितें दिलें? ताचो जीव दिलो. Death is removed and life is given. We get the life. This is the divine exchange by grace. देवाच्या कृपे वरवीं ताणें केल्लें काम जावन आसा. Then what else? He took our curse, gave us Abraham's blessing. Abraham's blessing. You can study the verses, search yourself. तुका पुरो वाचन करता आसा. He took our sickness, gave us healings. ताच्या कुर्साच्या मरणांत ताच्या गळ्या दोरी actually by his stripes. ಭಾಷಣಗಳಿಂದ ನಮಗೆ ಗುಣವಾಯಿತು. Stripes. ताका ताणें ते मार सोंसले आमकां स्वस्थता दिवचे पसत. This is true. Why does it happen? It will happen. तें जाता. देवाचे भितर सत जावन आसा. खंड जावन स्वस्थता आमच्या कुडीक ताणें ताच्या कुडीच्या त्या गळ्या मुखांतर हो केल्या. तो कुर्सार प्रत्येक चलो. He was rejected so that we may be accepted in his family. ताका रिजेक्ट केलें. He experienced our rejection. आमचें सेपरेशन ताणें घेतलें आनी आमकां ताच्या कुटुंबांत देवाच्या कुटुंबांत ताणें सेरसलें. इट्स वर्क ऑफ ग्रेस. He was rejected so that we may be accepted in him. We are accepted in the beloved. ताच्या पुतांत आमकां ताणें एक्सेप्ट केलें. म्हजे देवा कित्याक म्हाका सांडलें म्हणून जेजून ध्यान दवरता. Then he took our shame. Today we say ताणें आमची लज वयली. लज म्हणून लेगीत आसतना कुर्साचें मरण ताणें आमकां ताची महिमा दिवचे पसून. He took our shame and gave us share of his glory, or to partake of his glory. ताची महिमेंत आमी येवचे पसून ताणें आमची लज वयली. आमची दुर्बळकाय ताणें. Next, he took our poverty so that we may be by his poverty become rich. 2 Corinthians 8:9 आसा. 2 Corinthians 8:9 आसा. Not only spiritual richness, खाली आत्मिक मात्र नहीं, all the material needs also, because that chapter speaks about money. तुझे गरजो तो वदक सुद्दां देव सांगता. He became poor so that we may become rich by his poverty.
abundant life ఉంటా ఉంది. It is not only spiritual part, even materially is going to bless. Seek first the kingdom of God and His righteousness, all things will be added. అంటే బుధాపిల మగర్ సోర్స్ ఉంటే అంత దీనస్తనా ప్రవృత్తి. He wants us to be blessed. हमको आशीर्वाद नहीं कापेसित है. Because we sing, I don't want blessing, I want you. But I am giving you, He says, because I can't come without my blessing. You know what God is saying? Last time also I thought when I understood. God, when He comes to you, He cannot separate His blessing and come to you. He comes with the blessing. I am not seeking blessing, yes. ಅವನು ಆಶೀರ್ವಾದ ಪಟ್ಲ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಕರೆಕ್ಟ್. ನಾವು ಪಟ್ಟಿ ಹೊರಗೆ ಹೊಸಗೆ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಪುನಃ ದೇವಕಾಶತನ ಕಾಲ ಆಶೀರ್ವಾದ ಆಟೋಮೆಟಿಕಲಿ ಅಂತ. Goodness and mercy shall follow all the days of your life. They follow. You don't follow them. Very correct. You don't follow after blessing, but the blessings follow after you. Hallelujah. That is the blessed life He has called us to live. Yeah, a blessing on the jivakane of the Lord. And finally, Jesus disarmed the enemy. Satan kana Colossians 2:15 adasa. He disarmed. Satan चे सगळं तणे मोडले. आमच्यापासून आम्ही त्याच्या जैतांत जियेले. This is the exchange that happens at the cross because of His grace. त्याच्या कृपेवर मी ही संगत घडता. This is the salvation grace that we have. And then we live by grace. हम जिये ना grace मुझे दीजिए. Think about that verse much more. Let it not become a by heart verse. For a long time I was by heart, many years ago, never understanding how many Jesus did, how many Jesus did. It has got so much depth in it. क्रिस्त संगता मग कुर्सैला आवने क्रिस्त मुझे तेजियता मागे संता रक्त मसता मुझे ते जीवित मुझे खातीर मरण पुनरुत्थान जाल्ले जे देवाच्या जेजूच्या शक्तीन जियेता. तिचे दोन हांव आसात. How many eyes are there? 2 or 3 eyes. First eye is crucified. पूर्ण मनीसे आदाम कुर्सैलो तो ना आता. He died. Adam died. Okay. मका जेसू संगता कुर्सैला. आता हांव नाही क्रिस्त मुझे जियेता. हांव जियेता ते जीवित. We see that second eye. Born again eye. No मनीस born again जालो spirit. हांव ते जियेता. रक्तमसंड एपुडींत हांव जियेता. त्या सत्यान जियेता त्याच्या कृपेवर. Next 21 verse also speaks about His grace. Colossians 2:21. त्या कृपेवर मी हांव जियेता. त्या शक्तीवर मी हांव जियेता. त्या नीतिवानपणाच्या बळान हांव जियेता. The one who always remember old eye is no more there. Only always born again eye is there. नव्यान जल्मलो हांव. Okay? पवित्र जल्लो हांव. तेंता हांव जियेता. This is how working and तसे जियोंक देव कृपा ದೇವರಂತೂ ತುಕ ಸರಿತಾ. देखो ಟೈಟಸ್ ಮುಖಾಂತರ ಬರೆಯಲ್ಲ. ಎಲ್ಲ ಮನುಷ್ಯರಿಗೆ ರಕ್ಷಣೆಯನ್ನು ಕೊಡುವ ಕೃಪೆಯು ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷವಾಯಿತು. ಸರ್ ಮನುಷ್ಯಂಗ ಬಾಚಾವಿಯ ಕೃಪಾ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷದಲ್ಲಿ ಜೇಜುಂಟೆ आणि ती कृपा सिकयता म्हणटा बघा. इट इज द टीचिंग ऑफ ग्रेस टू लिव होली लाइफ. पवित्र जाऊन जीवनको आमकां देवाची कृपा वस्तू करता. आणि ती कृपा येता आसतना पयलीच काम करचें. इट्स नॉट आय, इट्स द होली स्पिरिट. You will live the union with the Holy Spirit. आमचो आत्माने पवित्र एक जाता म्हणटा 1 Corinthians 6:17. That verse is really touched my heart so much. 1 Corinthians 6:17 हे वचन भारी एक काम करचे वचन तारस. Everyone, young people, old people, all people, retain that verse. 1 Corinthians 6:17. My spirit and God's spirit have become one spirit. The Holy Spirit and my born again spirit have become one. Excluding the other, there are no two. If the Spirit of God and my spirit are one, what can stop us? देवाचो आत्मा आणि आमचो born again आत्मा एक जाऊन जियेतना काल स्टॉप करीता. That's why we said in Romans chapter 8, neither death nor persecution, anything can stop us. Hallelujah. देव मकुम करुदी आदिसनी श्रेड आणि श्रेड आत्म्याच्या ओळानं त्याच्या कृपेवर मी जैतवा गाव जीव त्याच्या आज्ञाने ते पुकारो मकुम करू. देखो देवाची उद्या सांगता gospel has got many names. Gospel of peace, gospel is the good news, gospel of deliverance, also it is called gospel of grace. Paul सांगता वो कृपेचो संदेश. And then he also says the word of grace म्हणटा तो कृपेचो उतर, कृपेचे उतर. It
us read that in the book of Acts when Paul was giving his final farewell speech to the church of Ephesus. एपेसकरांच्या सभेक फायनल उतर तो दित आसतना काय म्हणटा Acts 20 verse 24. They had a fear that afterwards they may spoil the gospel. The gospel कशें आसा की तसो आसनासतना तो अनेक रितीन ताणें गुणांक साध आसा म्हणून तो सांगता chapter 20 verse 24. तरी तो तुझ्या जीवाची मोल कांयच बरोबर करिना वाकासाचे मोल ताका मानिना देवाची कृपेची सुवात साक्षी सगळ्याची सुद्दां म्हाका मेळटा ते बरें बोलस आनी म्हजे जिणेची जावन हांवें शेवटाक पावयल्या. Amen. None of these things move me, neither count I my life dear unto myself. I might finish my course with joy and the ministry which I have received of the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. देवाच्या कृपेचो सुवार्तेचो संदेश. Okay, देवकर मुखार 32 वचन वाचन. There is verse 32. आनी आतां तुमकां हांव सुमया आदी आनी ताच्या कृपेचो संदेश जारी करतां. तुमकां वाडोवन आनी बरीच जाल्यार सुमेस्तान लागता त्या दायजाची वांटेली करून तो संदेश सत्य व्हरून Amen. Commend you to God and to the word of His grace. ना पावलान फायनली सांगचे I commend तुमकां हांव देवाच्या हातान दिता आनी ताच्या कृपेच्या उतराकाल करता. Which is able to build you up, तुमकां बळवंत करता and give you the inheritance among all of them which are sanctified. कोण पवित्र जाल्या तर तांचे थंय तुमकां तो ते दायज मेळच्या कारण दिता म्हणून उडास देवरा. शक्तिवंत म्हणयेंत दायजाची मांडली करून तसो सुमेस्तांक लागता हांगा sanctified म्हणून बरोबर ना एक्चुअली प्रत्येक जाल्ल्या लोकांक ते दायज मेळटा. ही स्पीक्स अबाउट द वर्ड ऑफ ग्रेस. सो आमी समजा आयकल्यान कितें म्हणल्यार देवाच्या कृपेकार आमी आसा आनी देवाच्या कृपेचो उतर देवाच्या कृपेचो संदेश सदांच आमकां तो राखतलो बळवंत करता चलयतलो. So learning to live by grace, that is God Himself is working in us. देव आमचे थंय काम करीत वता म्हणून आमी पळयता. And there is grace for sustaining us. मुखार आमी पळया फुडें the sustaining grace of God. Then there is what we call the strengthening grace of God. हांगा बरयला प्रमाणे God's grace will strengthen us. आमकां बळवंत करता. There is a grace of God that will give us enabling to serve. सेवा करूंक एक कृपा कारण करता. Everything by the Holy Spirit. Okay? It's all happened by the Holy Spirit. But it's a special anointing and unctioning and the strengthening comes from the grace of God. देवाच्या कृपेवरवी ते तो तुमकां दिवचो जावन आसा. And there is grace in suffering. आमी कश्टांनी वता आसतना सफर जाता आसतना दगदडी गोळा जाता आसतना ताची कृपा आमकां बळवंत करता. And there is grace for giving. Many people can't give. When the grace of God comes, you will start giving. There is the grace for giving. देवाक उदार मापान दिवच्याक देवाक कृपा लायता म्हणटा देवाचें उतर. आमी कंजूस जायना. We get pleasing easy. दिनला दिवंक कस जाता. त्या हातान आमी करचें काम आसा. And that grace when God gives, we become liberal people. आमी liberal जाता. And finally the grace to overcome. Warfare grace I can say. देवाच्या कृपेवरवी आमी झुजता. Chaitanya will say there's a warfare and God gives grace to us to overcome. And मागणी करी आमकां पळयतात जाल्यार आमचे लागीं उलयलीं वचनां आमकां तें बळवंत करून दिवंक बरें मागणी करी पळयतात खंयच्या खूब कितें आमी समजता वाज देवान थंय ताणें दिल्या कृपे वरवीं आमचें जिवीत आनी ती बळवंत जावचें पडटा. आनी स्ट्रॉंग जावन वयचें कसो तो आमकां खूब करता. Hallelujah. We want to thank you, Lord, this morning. सकाळच्या वेळा खातीर बाबा आमी तुका अर्पण. जे उतर तुवें आमकां दिल्ले पासून आमी कृपा आनी संत जेजू क्रिस्त बरी पातयल्या आनी ती महिमा आमी देखली सांजो त्याच प्रमाणे सुनया. तुजी महिमा जेजू मुखांत त्या कृपेंत आनी सतत आमकां तूं पळोवंक खूब करचो. कदा मयजन मागणी केल्या की ह्या लोकांक तुजो फेवर जाय म्हणून बाबा तुका अर्गान येता कोण तो फेवर वगडयलो लोक परत तुका फेवर तूं थोवतले. बाबा आमी तुका अर्गान येता आज आमी सब तुज्या फेवराक तुज्या कृपेक वळखलेलो लोक सांगता. तेजे देव मोरले सगळे ब्लेसेड
आणि फुल ऑफ प्रेज युअर हायली फेवर्ड वन बाबा तुका अर्गाने जावं आमकां हर एकल्यान हांगा उबो रावल्या हायली फेवर्ड म्हणून तूं सांगता दिसता ताका मागता आमच्या हर एकल्या वयर तूं फेवर रिलीज जावं दिसता let that grace flow over every one of us the spirit of grace and glow over us पयसो मी तो करपेसो आत्मा आणि तसं मागण्यासोबत करून ते आमच्यावर रिलीज केलं आहे तुका आम्ही अर्घाने जाऊन जो आमचं ते रेव्हलेशन पर्यंत पळयलें पडलें पापात हांव पुतात हांव आत्म्यात हांव कृपा आणि शांती तुमकां लाभो म्हणून बाबा आमी तुका अर्घ तो आज त्यांचे संदेश तो आमकां दिताय तुका अर्घ सुनी आज त्या कृपेन आमी भरले जावन जिवच्या तूं आमकां सगळे सुनी आणि तुझें नित्यवणपण कितें तुवें आमकां दिलां ताचे वरवीं क्रिस्तांव आसल्या त्या नित्यवणपणा वरवीं सुनया आमी जैते वखदां जिवन आमच्या जिवितांत राजवट दिसलो बाबा तूं आमकां चलयता तुका अर्घ दिता पळयता तुमच्या बळान तें करताय तुका अर्घ दिता कुर्सार कितें मिनिमायज जालें आमी पळयलें सुनी त्या प्रमाणे आमी हर एकल्यान ध्यान करून आमकां खूब करसुया क्रिस्त थंय आमकां कितें लाभलां सर्गीच्या त्या स्थानार तुवें आमकां ब्लेस केलां आशिर्वादान भरलां तें रेव्हलेशन बाबा आमकां हर एकल्यान फावो करून मागता सुया वी आर ब्लेस्ड विथ एवरी स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग बाबा आमी मागता हर एकल्यान मध्ये जाणा आमच्या हर एक आत्मीक देण क्रिस्त थंय त्या एका आकाशाच्या त्या स्थानार तुवें फावो केलां म्हणून तें आमी जाणा जावच्या ते रिसीव करच्याक आमकां फावो करता आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत बदलावण वाडटे आसाय तुका आमी अर्घ दिता आनी हें बदलावण तूं करीत आसाय तुका आमी अर्घ दिता ह्या नव्या वर्सा नव्या रितीन तुज्या आत्म्यान दसलेले पासून आमी तुका अर्घ दिता दिल्लें दर्शना पासून तुका अर्घ सुना ग्रेटर थिंग्स आमी आशेता तुजे कृपे वयता सडीत आमकां मेळटलें आमी ग्रो जातले आमी ट्रान्सफॉर्म जातले सुना परिवर्तन करता येता तुका अर्घ सुना आनी ते मॅनिफेस्टेड प्रेझन्स आमच्या मदें घेता आमी पळोवच्या कृपे वयर कृपा दिवन सुना तूं आमकां सगळें म्हणून मागता आत्म्याचें काम आमचें तें जावचें पसून आनी चड मापान जावचें पसून बाबा तूं आमकां सगळें म्हणून मागता सुना तुवें रिवील केल्ले प्रमाणे तें रब्बींग जावचें सुना एकाच तूं एकल्या तोंडानी एकल्या तें उत्तेजन वाडचें पसून मागता सुना एवरी वन बी एनकरेज टू अदर पर्सन बाबा आमचे पावडटात आमी एकामेकाक उत्तेजन करचें तूं आमकां सगळें म्हणून एकल्या तोंडानी एकल्याक तुमी आतां आशिर्वाद वाडचें पसून मागता सुना करताय तुका आमी अर्घ दिता इल्ले सगळें आसल्यार हर एकल्या पासून आमच्या कुटुंबा पासून भुरग्यां पासून तुका अर्घ दिता तरणाट्या पासून तुका अर्घ दिता एवरी वन विल बी स्पेशल पीपल टू यू बाबा तुका अर्घ हर एकलो विशेष जावन आसा तुज्या हाताचें काम आमी जावन आसा तुका अर्घ आसा त्या बऱ्या जिविताक तूं आमकां चलयताय त्या एका फुलफिलमेंटाक तूं चलयताय सुम्या तुका अर्घ तूं बरी कामां करचें पसून आदारचें पसून तूं ऑन टू गुड वर्क्स लॉर्ड यू वील लीड अस बाबा तुका अर्घ सुम्या ती ह्या वर्सा जावन दी सुम्या करताय तुका अर्घ दिता तुका वगत सर मान माय म्हणून तुका मागणें ऐकल्या पासून तुका अर्घ सुम्या बळवंत केल्या पासून तुका अर्घ सुम्या हे भितर आमचें तें कंटिन्युअसली काम करून दिसता अर्घ होगळा तुका मेळटा मागता तुज्या क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन आमेन आमी आमच्या बेनेडिक्शन केलें आमच्या देवा पासून मोग तुज्या क्रिस्ताची कृपा पळयता तुजो एकवट आनी सलवण आमच्या सदांच आसूं आमेन